सुरवातीक गायन करुया I-28 सगळे तुझे अपमान. सगळे तुझे अपमान मोगाचो देव बक्षिता सगळ्या तुझ्या वायटान गुणाचे ओको दिता ओतम्या म्हज्या कडसंतान देवाचे उपकार गाठूय ओतम्या म्हज्या कडसंतान देवाचे उपकार बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावीं आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे असो. जेजू आमकां कोरी वाट आनीक जेजू आमकां सुर्गींचो मारूक असले मनान जेजूचे सगळे परिस्थितीन पातयोंक आनीक ताचेर विस्वास दवरूंक आनी जशें ताणें बरेंपण करीत गेलो ती भाशेन आमचे जिवितान बरेंपण आमी शिमटायत वचोंक आमकां हे मिसांत आदार मागतना सबार पावटी जेजू तुका म्हाका वाडसो जिवीत हें ओळखूंक चुकलेले खातीर असल्या आनी दुसऱ्या पातकांचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोरपदिता देवा आनी तुमकां भावा भयणीतो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड व्हड अपराध. एपासत बायगून सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतां आनी भोगतां आनी तुमकां भावा भयणीतो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनोदी कर म्हणून मागतून मागता. सोर पुर्विदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया सुमिया काकलूत कर सुमिया सुमिया काकलूत कर क्रिस्ता क्रिस्ता काकलूत कर क्रिस्ता क्रिस्ता काकलूत कर सुमिया सुमिया काकलूत कर सुमिया सुमिया काकलूत कर. प्रार्थुया. आयज हे मीस दिनवासनेच्या मनान आनी बरी भलायकी मागून भेटयता शेरल गॉयस देवान हे भयणीचे शुभाम आशिर्वाद घालूंक मागता. तशेंच मागूंक लायलान सोल दीस पाळटल्या रोजालीन पेरेरा देवान तिचेरूय शुभाम आशिर्वाद घालूंक मागुया आनी आमची एक एकल्याची मागणी जाणें आपणा पासत मागूंक लायला जी पिडेन तुवेंत आसात जी झोल दीस पाळटात तांचेरूय देवाचो शुभाम आशिर्वाद मागुया. कोणवाळ्या बापा बोऱ्यांक तूं इनाम दिताय आनी पातोक रडटल्याक तूं बक्षिताय. खालतीपणी तुजे मुखार येवन आमचो गुन्यांव ओळखून घेता. तर आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां बोगस आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सुरवेस्पर अशें म्हणटा, बोलेपण दाखोवच्या वेळार हांव तुका जाप दितलो. सोडवणेच्या दिसा हांव तुका पावतलो.
हांवें तुका आकारला आनी म्हजी पोरजेक कोरार कसो नेमून दिला. पाट जाल्लो देस हांव नवो करतलो आनी गोठोन जाल्ली शेतां भाटां हांव नव्यान तुज्या हातान घालतलो. कोयद्यांक हांव म्हणटलो भायर सरात आनी कालोखान आसलोल्यांक दिश्टी पडात. रस्त्यान वाटेन तांकां चोरूंक मेळटलो आनी सगळे कर्दे दोंगर चोरोवपाचे मैदान जातले. तांकां कधीच भूक वोतान लागची ना. जोलटो वारो वो सुर्या तांचेर मातसो ना, कित्याक जो तांची दया करता तोच तांकां चलयतलो आनी उदकाच्या जोरीशी तांकां पावयतलो. सगळ्या मोज्या दोंगराचेर तांकां रस्तो उगडून दितलो आनी म्हजे राजमारोग मालांचेर चडून वेतली. पयस पयस तावन येतली, उत्तरी तावन आनी उस्तोमे तावन पावतली. सीमा तावन परतून येतली. मोलबा संतोसान बोब मार, प्रितूम आनंदाचे उल्हास सोड. पर्वतानो मुरगोटून गायोना घोरात, कित्याक सर्वेस्पर आपले पोरजेक बुजवून दिता आनी कोश्टोतल्यांचे दया करता. सायन म्हणटली सर्वेस्परान म्हाका सांडल्याय, सर्वेस्पर म्हाका विसरलो. कोण एक बायल आपल्या दुदाच्या बालकाक विसरता काय? आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना काय? पूण ती पोरयान विसरत जाल्यार हांव तुका कधीच विसरचो ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो सर्वेस्पर कितलो कोणवालो आनी माये मोगाचो. सगळीं म्हणुया सर्वेस्पर कितलो कोणवाळो आनी माये मोगाचो. सर्वेस्पर कितलो कोणवालो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सट करून चोडटा तसलो न्हय, तो एकदम मोगाल. सोमेस्तांक सर्वेस्पर कितलो बरो, सगळ्या आपल्या रोचनांक कितलो माये मोगाचो. जबाब सर्वेस्पर कितलो कोणवाळो आनी माये मोगाचो. दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पर सदांच विस्वाशी. सगल्यो ताच्यो कोण्यो मोगाच्यो. सगळा पडलोल्यांक सर्वेस्पर हात दिता. जुलमांक चेपलोल्यांक तो नीट उबी करता. जबाब सर्वेस्पर कितलो कोणवाळो आनी माये मोगाचो. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताज्यो कोण्यो माये मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारता तांकां सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. जबाब सर्वेस्पर कितलो कोणवाळो आनी माये मोगाचो. उद्गार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. पुनर्जीवनपण आनी जिवीत हांवूच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तोच सासनाक मरचो ना.
सर्वस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं जुआंवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या जेजून जुदेवांक म्हणलें म्हजो बाप काम करीत आसा तसो हांवूय काम करीत आसा. ह्या पासत जुदेव अदिकूच ताका जिवेशी मारूंक सोदताले कारण तो न्हूच सोनवार मोडटालो पूण देवाक आपलो बाप म्हणून आपणाकूच देवा सारको करतालो. जेजून ताका म्हणलें हांव तुमकां सोत सांगतां आपणाचेच ओश्टोगी पुताच्यान कांयच करूंक जायना पूण बाप करता म्हूण जें तो पळयता तेंच तो करूंक शकता आनी जें बाप करता तेंच पुतूय करता कारण बाप पुताचो मोग करता आनी आपूण करता तितलेंय पुताक दाखयता आनी तुमी अजाप जावच्याक हाचेवन व्हड कर्तुत्वां तो ताका दाखयतलो. जसो बाप मेलोल्यांक उठयता आनी तांकां जिवीत दिता तसोच पूत आपणाक जाय तांकां जिवीत दिता. कित्याक बाप कोणाचीच मुनसुबी करिना पूण जसो बापाक मान दितात तसोच पुताकूय सगळ्यांनी मान दिवचो म्हूण ताणें सगळी मुनसुबी पुताच्या हातांत दिल्या. जो पुताक मानिना तो ताका धाडला त्या बापाक मानिना. हांव तुमकां सोत सांगतां जो म्हजें उतर आयकता आनी म्हाका धाडला ताचेर विस्वास दवरता ताचें सगळें सासणाचें जिवीत आसा असल्याची आनीक मुर्सुबी ना पूण तो मरणांतलो जिविताक उतरलो. हांव तुमकां सोत सांगतां असलो वेळ येता होच वेळ तो की मेलोलीं देवाच्या पुताचो ताळो आयकतलीं आनी जीं तो आयकून घेतीत तांकां जिवीत मेळटलें. कारण जशें बापाचें काशा जिवीत आपणाचें सवें आसा तशेंच बापान पुताचें जिवीत ताचें सवें आसो अशें केलां आनी मुनसुबी करची ताका पदवी दिल्या कित्याक तो मनशाचो पूत. हाचे विशीं अजाप जावं नाकात. असलो वेळ पावत आयलो की समाधीनी आसात तीं सगळीं ताचो ताळो आयकून तांतलीं भायर सरतलीं आनी जाणी बरें केलां तीं जिवीत भोगूंक आनी जाणें वायट केलां तीं कास्त सोंसूंक उठतलीं. म्हजेच पदवेन म्हज्यान कांयच करूंक जायना. जसो हांव आयकतां तसो हांव निर्णय घेतां आनी म्हजो निर्णय नितीचो कित्याक हांव म्हजी खोशी करूंक कित्याक हांव म्हजी न्हय पूण म्हाका पाठयला ताची खोशी करूंक सोदतां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो, जशे जेजूच्या जिविताचे शेवटाचे दीस लागीं लागीं पावतलेत आमी पळयता जेजू मोदें आनी जुदेवां मोदें एक वाद विवाद जाता. जेजू सोनवार मोडटालो म्हूण ते ताच्या तोंडार मारतले आनी आमी जाणा जेजू सोनवार मोडटालो सांगून दिवच्याक सोनवार हो जुदेवांचो पवित्र दीस. आदलो कोरार सोंपलो,
जुदेवांचो करार केलोलो तो सोंपलो. आतां बाप मनशां लागीं नवे करार करता पुता वरवीं. नेपासो तो पवित्र दीस जातलो न्हय सोनवार, पूण आपणाच्या जिवनपणाचो दीस आयतार. तर जुदेवांक वायट दिसतालें तें, पूण जेजू ताच्याहून चड तांकां शिकोवंक सोदता. आपूण आयला न्हय फकत भायली वस्त आसा ती सोनवार आयतार तें सांबाळूंक, पूण म्हज्या बापाची खोशी आनी बाप कोण तो तुमकां सांगूंक. हो म्हजो बाप मोगाळ दयाळ बाप, म्हजो बाप, तुमचो बाप. तो आमकां सगल्यांक म्हजें सवें आपणाची खाशा भुरगीं करूंक सोदता. आनीक आपणाचे दया मोयेंत आमी वांटो घेवन ताका ओळखूंक आनी सासणाक बगूंक ताणें म्हाका संवसारांत धाडला. मरण म्हणटा तें आमकां सगल्यांक भिरांतीची वस्त. आमी जियेता, बरें जिवीत जियेता, शेकी एक दीस मरूंक जाय, हो संवसार सोडून वचूंक जाय. आमी नको कितें आमकां रावता तें. जेजू सांगता आपणाचेर विस्वास दवरता तो मनीस केन्नाच मरचो ना म्हूण. कसल्या मरणाची खबर तो कोत्तालो? कुडीचें मरण आसा खरें, पूण ओदीक पास्ट मरण आसा, आत्म्याचें मरण, तें फावो जावचें ना. आमकां सगल्यांक रुचल्यांक सासणाचें जिवीत जियोवंक हो निरोप जेजू तांकां दीत रावता. आनी आपणाच्या बापाची खोशी कितें ती आमी ओळखूंक जावंक, हो बाप कसलो तो आमी ओळखून घेवंक आयच्या दिसा आमकां इजाइयास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें आमी वाचलां पयल्या वाचपान. हो सुर्गींचो बाप जावन आसा आमच्या संवसारांतल्या आवयच्या भाशेन. एक आवय संवसारांतली दया मोयेन भरलेली. ती आपल्या पुताक केन्नाच विसरची ना. पूत कितलो नश्टो पासून जावं, कितलो वांकडो नश्टो पासून जावं, ती म्हणटली शेकिमेत तो म्हजो पूत, अशें ती म्हणटली आपल्या काळजान भितर. सुर्गींचो बाप हेच भाशेन आमकां एक एकल्याक वागयता. जेजू आमकां हें सांगूंक सोदता. न्हय फकत आवयच्या मोगान, पूण आवयच्या मोगावून चड व्हडलो श्रेश्ठ मोगान तो आमकां वागयता. एक आवय पासून संवसारांतली आपल्या पुताक विसरत जाल्यार सुर्गींचो बाप केन्नाच म्हाका आनी तुका विसरचो ना. हो निरोप तो आयच्या दिसा आमकां दिवंक सोदता. बाबांनो आनी भयणीनो, हे कोरेस्माच्या दिसांनी आमी जायते फावटी नियाडटा देव कोण तो. आनी जायते फावटी आमचो उगडास करून आमी म्हणटा देवा मुखार एक दीस उबी रावता तेन्ना हो देव येतलो आमची नीत करूंक, आमकां खास लावंक. जायते फावटी आमकां भुरग्यांक पासून आमी म्हणटा चोय आयक देव हांस लायतलो म्हूण. देव हांस लायतलो तें देवाच्या हातान घालुया. पूण हो देव सुर्गींच्या जेजूचो सुर्गींचो बाप जावन आसा दया मोयेन भरलेलो. तो आमकां सद्दां आपले वेंगेंत घेता. एक आवय आपल्या भुरग्यांक वेंगेंत घेता ताच्याहून चड मोगान आनी आपुरबायेन तो आमकां वेंगेंत घेता. तर बाबांनो आनी भयणीनो, देव कास लायता. हय, आमी ना म्हणना, देव जाणा कशे भाशेन आमकां कास लायची. पूण देवाचें आमी चिंतना पयले सुवातेर न्हय आमकां खास लायता. आमकां दुखयतलो, आमकां रडयतलो तसलो देव न्हय तो. हो देव जावन आसा आमकां आपले वेंगेंत घेता, आमकां बक्षिता आनी आमकां सगल्या वखदार म्हणटाय तूं म्हजो पूत, तूं म्हजी धूव. ह्या म्हज्या पुताचेर जेजूचेर विस्वास दवरून दिसान दीस तुजो उगोत, दिसान दीस संवसारांत पावल मारून फुडें वच. तर बाबांनो आनी भयणीनो, आयच्या दिसा आमी जेजू सुमया लागीं हेंच मागुया. सायबा तुजे वरवीं आमकां फावो कर. जिवीत मरण म्हणटा तें कितें तें आमी समजूंक, जिविताची भरती आमकां फावो जावंक
तुजे विशीं आमकां सदांच फावो कर. ह्या संवसारांतल्या काळोखांतली भायर सरून तुज्या उजवाडांत भितर सरूंक, मरणांतली भायर सरून सदांच जिवितांत जियोवंक आमकां फावो कर. आमेन. भेटून वेळार गायन करुया C10 भावा भयणी बापाक भेटून. बाबा भयणी बापाक भेटून बांगना करू पेनका. आपल्या कडचा सोबे Jesu तुझे काळीज मागता. आयच्या दिसा ओके जिणे देवा खुशी कुरसले गूण. मोगान वेगोंची विसोडून Jesu तुझे काळीज मागता. Jesu मागता खोशेन दिता सगळेच मोजे बापाक गोपता. म्हज्या भाव भयणींनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सौर पुर्विदा देव बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमचे हातांतले बलिदान आपले मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेश्वरा ह्या बलिदाना वरवीं आमच्या पातकी सैमाची खोतां कोणवाळेन धुवन काड आनी आमकां ओदीक ओदीक नवीं मनशां करून तुजी सोडवण जडोवंक आमकां पावय. हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेश्वरा आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सोर पुर्विदार आनी सासणांच्या देवा, सोर काड्यां सोदताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तियाग उपास करून तुका दिनवासूंक तूं आमकां फरमायताय. ताचे वरवीं आमचें पातकी सैम आमी दोमावून दवरतल्या. आमी अशें आमचे मस्तीचेर आमी जैत वतल्या. तुजी काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्यां मुखार धरून आमी काळजान उदार जातल्या आनी आमकां उणें करून गोजिवंतांक आदार दिवंक पावतल्या. हे पोरी आमचे सोडवणीचे परबेक तूं आमकां तयार कोत्ताय देखून सगल्या तुज्या दुतां भोगतां सांगाती तुजी स्तुती आमी म्हणटा. पवित्र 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 दोनबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैमोगान. उसर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उसर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत. आपली कुशेन खोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणशी. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स.
नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आ सोमेस मनशां पासत तें वावरतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco good por gotuja. Sumia Jesu, ami hodakata, ani he kasitle pieta. Title papi, tu hoy bovani sol, ami tuje moro बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो सोंडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्खी प्रितुमेंचेर विस्तारलोली तुजी पवित्र सोबीचो उगडास कर आनीक फ्रांसीस आमच्या बागीवोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जवणपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडझडीत मुखार मोळ पडयोंक फाव कर. आमा समेस्तांची आख्या मनशा कुळाची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिचो पोती बागीवोन झुजे, बागीवोन धर्मदूत फिलीप आनी जाकोब आसोर काडी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सांत जुझेवाचा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपरवेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. आमेन. देवाचो मोग तुजे म्हजे सवें व्हड आनी होच मोग जेजू तुका म्हाका पाठयता. तर आमी देवाच्या मोगा सोशिल्लीं केन्नाच वेगळीं सोरोना जावं आनी आमकांय सोडवणीची वाट जेजून दिल्या ती आमी चलोवंक आमकां आदार मागून म्हणुया. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेर पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान नोतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतेन सोर पातकांतली सुडोय आ सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावटांचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप कट्टेले आमची काकलूत कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप कट्टेले आमची काकलूत कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप कट्टेले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगली आमी सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सोम्याक आमचे कडच्यान शिव वेतना गायन करुया. D26 म्हाका फावो न्हय सोम्या. Chitai tuka uloi bogore kuto maka baboshika surgi tuje shivasan urai tuka sorkon turko yailai Jesu mokara surgi jago mora kuiso motu haduka maka sadunaka surgi tuje shiva sa Shiva son urai tuka sorko turko yalai kudevu kirko patke pasu. प्रार्थया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांक आत्मीक ओकोज जावच्याक ह्या उंड्या आनी सोऱ्याच्या संस्कार तुज्या पुतान घडोवन दवरला.
तर आमकां कास्टीचें कारण जावंक निर्मी नाका बोगोत ताचे वरवीं आमकां तुजें जिवीत आनी सोडवण मेळोशें कोर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें आमेन. आयज पिडेस्तांक म्हाताऱ्यांक हे आमच्या गांवांत कोमयन्याव सकाळच्या 9 वाजता फर्स्ट आरवालें सेकंड आरवालें पांचशाबाट मांडान नवो पालमार आनी गाल्यो. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आसोर पुर्विदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गायन करुया U17 सायबा सांजुजे. Saiba San Suze, who am told